हांव सुजल महेश नायक वार्षिक प्रमाणे हांव हे दिवस हांगा पेटयता आनी आमकां खूब खुशी जाता की आमी हें करता आनी दिवजा म्हणल्यार न्ही आमचे वर्सभर पयली तयारी जाता म्हयनो पयलीं लागता आमी तयारी करपाक आनी देवीचेर आमकां इतलो विश्वास आसा की आमची सगळी इच्छा सुद्दां देवीन पूर्ण केल्ली आसा। कितले दीस उपास आसता? उपास कितले आमचे 2 दीस उपास आसता पूण आमी एका बेश्टी हेजे क्लिक बीड घेवन रावता कांयच आमी खायनासतना इतले आमकां देवीच्या आंगार हें आसता केन्ना भूक ताण लागना ह्या दिवजा इतली देवीचे सासाय आसा। तुजें नांव कितें? प्रतिमा योगानंद। प्रतिमा योगानंद। तुम्ही सगळे पावली हां थंयच्यान तुमी सकयल देवळान पावली तुमचे पेडये कडेन गांवच्या देवळान पावल्या हां त्या सकयल देवूळ आहा तेंगे हां त्या देवळान पावल्या बरें पळयता येता सांगपाचें आसा की जत्रे दिसा म्हणजे दशमी दिसा जत्रा एक्चुअली नवमीक स्टार्ट जाता तशी ती एकादशीच्यान स्टार्ट पण नवमीच्यान तिजे खरं म्हणटा तें कितें जात्रेचें वैशिश्ट्य जें आसा तें थंयच्यान सुरवात जाता आनी आज जो आसा तो रथोत्सवाच्या निमतान देवी ह्या वाठारांत येता हांगा तळेखल म्हणटात ह्या वाठारांत ती इतलेच खातीर येता ह्या वाठारांचें एक व्हडलें वैशिश्ट्य आसा तें म्हणल्यार ज्या वेळा बाटाबाटी जाली पुर्तुगीजांनी हांगा अवदोस घातलो त्या वेळा ही गांवशीच्यान देवी जी आसा ती स्थलांतरीत जाली आनी ती हांगा ती भक्तांनी तिची मुर्ती हाडून दवरली हांगा हें सामकें जंगल कशें आशिल्लें आनी तें सेफ उरपा खातीर ती तिजेर कोणें आक्रमण करचें न्हय म्हणून तिका हांगा हाडून दवरली काही दिवसांनी ती आपली कोण चवकशी करना म्हणून हांगा प्रकट जाली ती कोणाक प्रकट जाली कोणा मुखार प्रकट जाली तर एक राखणो येतालो हांगा उदीक सोदी तेका तेजे मुखार ती प्रकट जाली आनी तेका तिणें ती आपली सगळी तेका दर्शन दिलें आनी आपली सगळी परिस्थिती सांगली त्या वेळार तेणें तेजे लोटांगणां घातली आनी तेजे उपरांत तो नाल्ल जो तेका दिल्लो तो तेणें घेवन तो ते आतां जें कायम तिजें मंदीर आसा थंय तें मागीर मंदीर बांदलें हांगसरलें वैशिश्ट्य इतलें की ती हांगा प्रकट जाली म्हणून तिका ह्या परिसराक प्रकटस्थान श्री नवदुर्गा गांवशिकान देवीचें प्रकटस्थान अशें संबोधलें गेल्लें वता तें सांगता Yeah.